भाग्यवान कुर्सचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. आज उतार म्हणटा ह्या सकाळीच्या वेळा म्हाका आनी तुमकां जाणेकल्या जावं फुरो आमी अस्कस जाते आसा भिरांतीन बुडला कावचेण्यान आसा जावं फुरो हे निरासपण आमकां सतयते आसा. आज हे उतार म्हणटा की इजाया प्रभात्या पुस्तकान 24:4-17 आयसाय चॅप्टर 54 वर्स 17 आमकां म्हणटा तुझ्या विरुद्ध वापरून केलेली खंयचीच हत्यारां आज सफळ जावची ना सफळ जायना. तुझ्या विरुद्ध खंयची हत्यारां आज देवसरान वापरूंक चिंतला ती खंयची सफळ जावची ना. कित्याक तुका रचलो देव तुजो मोग केल्लो देव तूं आदार दितलो देव तुझ्या ते विस्वासीपण दाखयल्लो देव तुझे नदर लायल्लो देव तुझ्या सांगात आसा. त्या खातीर आज 180 दिसाची बासुणी आज मानून घेवया स्वीकार करून घेया कित्याक देव आमच्या पक्षान आसा. तर हांवें म्हज्या देवा सांगाता रावूंक जाय म्हज्या देवा सांगाता म्हजे काळीज संतोशान उडोवंक जाय म्हज्या देवाच्या मोगान म्हजे काळीज लासूंक जाय. कित्याक आज खंयची सकत म्हजे झूज म्हणून येवं दी ती सफळ जावची ना. कित्याक म्हळ्यार म्हजो देव म्हज्या पक्षान आसा तो म्हज्या आदाराक आसा. साम 121 वर्स 2 म्हणटा की तो म्हज्या आदाराक आसा तो म्हज्या सांगत आसा. रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 31 म्हणटा की देव म्हज्या पक्षाक आसा. रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 35 म्हणटा की कोणूच म्हाका आज विंगड करूं जायना ताच्या पवित्र मोगांत थावन. त्या खातीर आयच्या दिसा ताच्या मोगान बरोवन आमी सर्गीच्या बापा अर्घा दिवया ताका वाकणया दिनवासया आनी स्तुती करया. दीस आयचो आमच्या जण एकल्यांचो नंदन जालो आशिर्वादीत जालो बेसांवांनी भरलो आमचो दीस जावं दी. कित्याक आज खंयची सकत तुजे जैत व्हरूंक जावची ना. कित्याक देवच तुज्या भोंवतणी जकारिया 2:9 जकारिया 2:9 जकारिया 2:5 इंग्लिशांत कोंकणीन जकारिया 2:9 आमकां म्हणटा की हांव उच्याचो पागोर जावन तुज्या भोंवतणी रावतलो. उच्याचो पागोर आनी हांव तुका राखतलो देव जावन आसा. म्हज्या दोळ्यांतल्या बावले बरी आज हांव तुका सांबाळटलो. ताका अर्घा दिवया. बापा तुकाच आमी अर्घा दिता. बापा तुका वाकणटा दिनवासता होगळसता.
तूं बरो आनी बरेच मनशा कुळाच्या जिवितांत तुज्या भुरग्यांच्या जिवितांत तूं बरें करताय. 40 वर्सां ह्या परचेक हर एक दीस तुवें राखला रे, परतून परतून ती फुरपुरली जाल्यार सगळें सोसून घेवन बसयल्ल्या कामांक तुवें तांकां पावयलें धन्या. वय बापा, आज आमी हर एक घडी तुजे तोंड पयस वेते आसा जाल्यारय तूं आमचो मोग नासाय, तूं आमकां राखून नासाय आनी सांबाळ नासाय. त्या तुज्या विचित्र मोगा खातीर काळजात हांव आमी तुका अर्घ दिता, आमी तुका वाकणटा, आमी तुका दिनवासता, आमी तुका सुख उगडसिता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाच्यानो, आज जण एकल्यांक आशिर्वादाचो दीस, खुशालकायेचो दीस, संतोषप्रेज दीस तो देव तुमकां जण एकल्यांक फावो करूं दी. आज तुमी निराश आसात गे, उठोवंक जायनासतना कांगाल जालात गे, जावं फुडें पिड्यान आसात गे, अस्कत काय सांपडल्यात गे, आयचो दीस तुमकां मूड नातल्या बरी आसा गे, आज हे उतार बरें क्लेम करा. वाचा हे उतार, वाचला तुमी हाच्या पयले हे उतार तुमकां बायट जावं फुरो आज काळ जाता मानून घेवन त्यो म्हणूंक जाय उतार जावं अशें गी. आयसाया चॅप्टर 54 वर्स 17 अशें म्हणटा गी, तुज्या विरुद्ध वापरूंक केलेले खंयचेच हातेर सफळ जावचे ना. तुजे विरुद्ध देवसरान आज खंयचे हातेर वापरूंक चिंतला. आज जावं फुरो तुज्या मुखार एक रोहन म्हणलो आसा, तो तुका गाली सांगते आसा, तो तुजें नांवपाड करते आसा, तो दुखयते आसा, तुका आज तुवें कांयच वायट करूं नये, तुजे विरुद्ध नाका जाल्लें नाका जाल्लें नाका जाल्लें सांगते आसा. आज रोहन न्ही, ताचे भितर तावन देवसार खंयचे सकत तुका डिस्टर्ब करन, तुका सकयल घालन, तुका आज आत्मीक रितीन सकयल पडचें म्हणून देवसार कोणा ना कोणा रितीन काम करते आसता, काम करते आसा. पळय म्हज्या मोगाच्यान, पयले देवसरान नाडले येवे द्वारी म्हज्या मोगाच्यान आदामाक देवसरान नाडले. कित्याक येवे द्वारी आदामाक पातकान घालूंक कारण जालो देवसार. तशेंच आज ही आमच्या जिवितान कोण कोण आमकां दोसतात ती आमची दुस्मानां न्ही. दुस्मान एकलो आज प्रत्येक देवाच्या परचेक सकयल घालचे म्हणून रात आनी दीस म्हज्या मोगाच्यान आमच्या भोंवतणी तो भोवन आसा, तो जावन आसा देवसार पाताक जावं फुरो खंयची वायट वस्त जावं फुरो. आज म्हज्या मोगाच्यान ह्या दिसा आमी अनुभव करूंक जाय. आज उतार म्हणटा, तुज्या विरुद्ध वापरूंक केलेली खंयचीच हात्यारां ती देवसाराची सफळ जावची ना. चिंता तुमकां कोण कितेंय म्हणून फुरो जावं फुरो मारेकार पिडा तुवें जैत व्हरते आसा, ही पिडेची हात्यारां तुज्या जिवितांत जैत व्हरूंक जावचो ना. तुजो भावार्थ जेजू क्रिस्त तें थीर आसूंक जाय, तुजो भावार्थ जेजू क्रिस्त अखंड आसूंक जाय. आज परतून म्हणटा की हांगा पळया ना, तुजे विरुद्ध वापरूंक केले खंयचीच हात्यार तुका सफळ जावचें ना. तुका गुन्यांवकार करता ती हर एक जी फोडकिरी म्हणून तूं रुजू करतले. हे सर्वेस्पराचे सेवकाचे सुभाग, म्हजे वरवीं तांकां सडवण मेळटले म्हणटा सर्वेस्पर. म्हजे वरवीं म्हजे द्वारी तांकां सडवण मेळटलीच. त्या खातीर म्हज्या मोगाच्यान आज आमचें कितें येता तें वर्ते न्ही. सडवण दितलो धनी आमचे सांगात आसा ते वर्ते जावन आसा. आज ह्या पवार्थान हो दीस आमी आराम करूंक जाय. रोमाकाराच्या पत्रांत 28:30 म्हणटा, रोमन चॅप्टर 8:31 आमकां म्हणटा की इतले सक्कळ आमच्या दोळ्या उजेर आसतना आनीक आमी कितें म्हणयत? जर देव आमच्या पक्षांत आसा, जर देव आमच्या पक्षान आसा, देव तुज्या आनी म्हज्या पक्षान आसा. आज तुजे विरुद्ध येवची मोडा वर्ती न्ही, तुज्या पक्षान देव आसा, तुका राखतलो देव आसा. वडोर हांवें सांगलें जकारिया 2:9 म्हणटा की उज्याचो पागोर तुज्या भोंवतणी तो घालून रावला, तुका राखोंक तुका सांबाळूंक. अच्छा मुखार, जर देव आमच्या पक्षांत आसा तर आमचे विरोध रावतलो कोण आसा? आमच्या विरुद्ध रावतलो कोण आसा? कोण आसा? खंयची माट, खंयची मंत्र आनी कितें आज आमकां लागूंक साधना. कित्याक देव म्हज्या तुज्या पक्षाक आसा. आज म्हाका तुका ताणें सुटका लाभयला त्या कालवार पर्वत पर्यंत बारादी कुरिस्तो घेवन वचून सगळें तेजें रगत म्हज्या तुज्या सडवणेचें रगत ताणें आज आमच्या ते वारयला. आज म्हणटा की आमकां प्रत्येक तरान जर देव आमच्या पक्षान तर आमचे विरुद्ध रावतलो कोण आसा? जर हांवें आनी तुवें त्या देवा सांगात रावूंक जाय. त्या खातीर मॅथ्यू चॅप्टर 16:18 पळय. मॅथ्यू चॅप्टर माथ्या प्रमाणे शुभ वार्ता 22:16 एक वाचचे आमी. हांव तुका सांगता, तू पेद्रू म्हणजे खडप, आनी ह्या खडपाचेर म्हजी धर्मसभा आजो बांदतलो, आनी पाताळाचे दारवटे तिचेर जैत व्हरूंक शकचे, पाताळाचे दारवटे
तिचेर जैत वरूंक शकचे ना पाताळाचे दारवाटे तिचेर जैत वरूंक शकचे ना जैत वरूंक शकचना जैत वरूंक शकचना कित्याक हांवें जैत तुमकां जोड दिला परतून म्हणटा पळय जेरेमिया चॅप्टर 1 वर्स 19 जेरेमिया प्रवादी पुस्तकांत 22:1-19 एकडे वाचया आमी ती सगळी तुजे विरोध ती झुजतली सगळी तुजे विरुद्ध झुजतली ती सगळी आज नितीवंत जावन तूं काम करता जाल्यार सगळी जावं फुरो पिडा कश्ट दुबळीकाय पळय म्हणजे तोबीताची जिबीत तोबीत एक नितीवंत मनीस जावन प्रत्येक तरान तो इस्रायल कोणी मरता तर तांचे मोडे संस्कृती भोव आपुरबायेन पुरतालो बरी काम करतालो पण ते जिवीत अचानक कश्ट येयले ताचे दोळे मंद जाले दोळ्याक शाय पडली दोळे दिसना जाले म्हज्या मोगाच्या कश्टाक तो सांपडलो जाल्यार देवान ताका सोडूना ताच्या दोळ्यांतले दिश्ट ताका फाटीस मेळच्या खातीर देवान आपल्या दुताक ताची जिवितांत धाडलो एक व्यक्तीची दोळ्याची दिश्ट फाटी मेळची जाल्यार आपल्या दुताक देवान धाडन ताच्या दोळ्यांतली शाय असली ती काडूंक आदार दिला जाल्यार तसो देव म्हज्या तुज्या जिवितांत हर एक दिसा आपल्या दुतांक धाडिना गी हर एक दिसा म्हाका तो राखून व्हरिना म्हाका आनी तुका राखून व्हरिना गी तुजे आनी म्हजे समस्ये ताका कळीत ना गी जावं फुरो तो बी ताच्या दोळ्यांत शाय पडली ती कोणाच्यान काडूंक जायनासतना ताचे दोळे बंद जाले जावं फुरो म्हज्या मोगाच्यान बट ताचे मागणे देवाच्या हजारपणा मुखार पावले ताका मात्र न्ही ताच्या पुताकी देवान वार्ता केली सारकी वार्ता केली सगळ्यांत देवान एक अद्भुत आनी असरेची कामां करूं ना गी म्हज्या मोगाच्यान आयचो दीस आमी जेजूच्या आराम करता आसतना त्या सोडवंदार जेजूच्या पातळी येवंक जाय आज म्हणटा गे जेरेमिया चॅप्टर 1 वर्स 19 ती सगळी तुज्या विरुद्ध झुजतली पूण केदींच तुजे जैत व्हरची ना एकडे म्हज्या फाटल्यान सगळी म्हणा एक वळी आज उडास उरूंक जाय जेरेमिया चॅप्टर 1 वर्स 19 जेरेमिया प्रवादी पुस्तकांत एकांत 19 वाक्य एकांत 19 वाक्य सगळी म्हज्या फाटल्यान म्हणा ती सगळी तुजे विरुद्ध झुजतली ती सगळी तुजे विरोध ती सगळी तुजे विरुद्ध झुजतली ती सगळी तुजे विरोध ती सगळी तुजे विरुद्ध झुजतली ती सगळी तुजे विरोध पूण केदींच तुजे जैत व्हरची नात पूण केदींच तुजे जैत व्हरची पूण केदींच तुजे जैत व्हरची नात पूण केदींच तुजे जैत व्हरची पूण केदींच तुजे जैत व्हरची नात पूण केदींच तुजे जैत व्हरची कित्याक तुका निवारूंक कित्याक तुका निवारूंक हांव तुज्या सवे आसा हांव तुजे सवे हांव तुज्या सवे आसा हांव तुजे सवे आसा उलयता तो सर्वेस्पोर उलयता तो सर्वेस उलयता तो सर्वेस्पोर उलयता तो सर्वेस पोर आज एका कामाक वता आसतना जावं फुरो घरा आसतना जावं फुरो आज एक उतार बरो आपुरबायेन तुमी बायट करूंक जाय आज म्हणटा उतार म्हज्या मोगाच्यान ती सगळी तुज्या विरुद्ध झुजतली पूण केदींच जैत व्हरूंक शकची नात कित्याक म्हळ्यार तुका निवारूं हांवूच तुज्या सवे आसा उलयता तो सर्वेस्पर देव म्हणटा की हांव तुज्या सवे आसा आज जैत मेळटलें हांव तुज्या सांगात रावतलो आज तुजे कोणी झुजोंक ट्राय करूं दी तुका सकयल घालून चिंतूं दी जावचें ना देव तुज्या पक्षाक आसा त्या देवा सांगता विस्वासी राव प्रत्येक देवा हरका दिव्या गायनाद्वारे स्तुती करया हांगाची दोन टेस्टमनी आमी आयकुया पयली टेस्टमनी लायव्ह टेस्टमनी ह्या भयणीक सोलोंक जायनातले आनी जेन्ना सोलोंक जायनातले हांगा मागणे घेवन ब्रेस्तारा आवयन मागूंक सुरू केले आनी भुरगे हाडूंक भयणी हाडूंक सुरू केले आज हे भयण चलता आनी हे जी टेस्टमनी आयकून आमी देवाक अर्घा दिवया देव नाही
तुझेच्या काळजाने प्रकाश मागू मतीचा अंकार नपोईस केलोय सोदून असा तुवे संकल्ली वा सोलो कशिता जिनिये त्या दिसतानी रा सोदून असा तुवे संकल्ली वा सोलो कशिता जिनिये त्या दिसतानी रा तू सोम्या जीवितावार तुझे पातेल्यां सहिताचे मेळ तू सोम्या जीवितावार तुझे पातेल्यां सहिताचे मेळ तू सोम्या जीवितावार तुझे पातेल्यां सहिताचे मेळ तू सोम्या जीवितावार तुझे पातेल्यां सहिताचे मेळ. Hi, my name is Jessica. I have come from Julu, Santa Cruz. I had swelling in my brain, and due to that I was not able to talk and I was not able to walk also. I had double vision, and after that I started coming for Brother Prakash prayer, that is in Bandra, and after that I got healing, and I was admitted for 5 days in hospital, and after that I am able to walk now and talk properly, and praise the Lord. हांव बॉम्बेंतल्यान उलयतां. म्हज्या नातीची साक्ष दिवंक कशी व्हरतां तें शिकपान फाटीं आसलें. हांवें ब्रदर प्रकाशा कडेन मागूंक सांगलें. ताणें वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी हांव मागता म्हूण बसयलें. हांव सदांच मागतें आसलीं. तें बरें पर्संटेज काडून 10th पास जालां. देवाक जावं करगा. आमच्या खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक थँक्स म्हणटा आनी की थोडे उपकार मेळोंक मागतल्यात म्हूण बरो आसता. पास बसून आम्ही सगळे उसारया आणि परत 2 टेस्टिमनी आम्ही ऐकूया. साम चॅप्टर 10 वर्स 17. सर्वेस्परा दुबळ्या धाकट्याचे मागणे तू ऐकताय. तांच्या काळजाक तू बळ दिताय. तांकां तू कान दिताय. साम चॅप्टर 16 वर्स 5. सर्वेस्परा तुझ मुझे दायज. तुझ मुझे पात्र. तुझ्या हातांत आसा मुझे अदृष्ट. साम चॅप्टर 17 वर्स 8. तुझ्या दोळ्यांतल्या बावले बरी म्हाका राख. तुझ्या पाकड्याच्या सावळेन म्हाका लिपय. साम चॅप्टर 31 वर्स 24. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरलेल्यानो धैर्य घेया आनी थीर रावा. साम चॅप्टर 16 वर्स 8. सर्वेस्परा सदांच म्हज्या दोळ्यां मुखार दवरता. म्हज्या उजव्याक तो आसा देखून हांव केदीस आलसो ना. हांव बॉम्बेंतल्यान उलयतां. म्हज्या दुयेची साक्ष दिवंक आशेतां. तें रुमॅटॉयड आर्थरायटिसान मुस्तोळ वळटालें. ताका सामान सोलोवंकय जायनासलें. त्या दाळा हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घाल्लें. ताणें वर्ड ऑफ गॉड दिवन मागता म्हूण बसयलें. आमी तें सदांच रिपीट करनासुल्लें हांव. आतां तें मुस्त बरें आसा. कंप्लीट बरें जावच्या खातीर मागूंक रिक्वेस्ट करतां आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक थँक्यू म्हणटां. थँक्यू जिजस. आय लव यू जिजस. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हजी टेस्टमनी दिवंक गळे केल्ल्या पश्चाताप पावता. हांव तुका म्हजे साक्ष दिवंक आशेतां. म्हज्या दुवेक बरें काम लागून दिल्ल्या देवाक हांव काळजांतन अर्गन दितां. म्हज्या दुवेक स्कॉलरशिपाचे पयशे मेळिल्ल्या खातीर काळजांतन अर्गन दितां. म्हज्या शेजारचे भुरगे अवघडान सरिल्ले. तांकां भुरग्यां खातीर हांव मागतलीं. देवान तांकां चिडून भुरगें दिलें. अर्गन दितां जेजू. होगलाप दितां जेजू. हालेलुया. जाणिकले म्हज्या मोगाचेनो एकडे आमचे तळे नाप्या. आज आमचे विरुद्ध खंयची सकत झुजोंक ट्राय करता जावं आज तो देव आमच्या पक्षान आसा. तो आमच्या सांगात आसा. तो आमकां राखून व्हरते आसा. तो आमकां सांबाळून व्हरते आसा. बापा तुका आमी अर्घ दिता वर्त्या बसवण्या खातीर. ह्या वर्त्या मांडावळ्या खातीर बापा तुका आमी दिनू आसता.
तुका आमी वंदिता आनी वाकणटा. बापा, आयज दीस आमी तुज्या हातांत समर्पण दिता आसतना इस्रायलांत आनी कुशला राष्ट्रांत चलचे झगडे झूज आमी तुज्या मुखार उबारता. बापा, बापा, तुज तांकां राखून उर आनी सांबाळून समाधान त्या सुवातेर प्राप्त जावं दी. एकामेकाची झगडची सगळी दुस्मानाची चिपडा नापयस कर. बापा, बापा, आज मागता आमची पावंडा कितली त्या सुवातेर आसा बाबा, काम ना तांकां, कश्ट आसा बापा, लाखांनी पयशे बंदी गेलात बापा, तांकां तूं आदार दी बापा, तांकां तूं वाट तांच्या मदीं समाधान लाभय. हांव तुमचो देव तुमच्या सांगात आसा, हांव तुमकां वाट दाखयता म्हळ्यार भरोसो तांकां लाभय. बापा, बापा, ती कश्टान पडनाशें तांकां राखून व्हर. बापा, बापा, आज मागता आमच्या कितल्या लोकांनी माग म्हणला, कितल्या भुरग्यांक डेंगू, कितल्या डेंगू, मलेरिया, ताप, वोंक, आज पिडा विसरून आसा, कॅन्सर, आज कोणाचो किमो आसा, आज कोणाचें ऑपरेशन आसा. बापा, तुज्या भुरग्यांची नदर लाय, तुज्या भुरग्यांची काकूत काय पिडेची आत्म्या आज आमच्या जैत वरिना जावच्या तुज्या अमोलीक रक्ताची वणवत आज आमच्या जिवितांत आज बांधून हाड म्हणून तुज्या लेगीत परत मागता आसतना आमकां कोणें माग म्हणला त्या जण एकल्या व्यक्तीक तूं आशिर्वादीत कर. प्रत्येक तरा मागता कामनांतल्या जण एकल्या व्यक्तीक आयच्या दिसा इंटरव्यू वता आसतना ती बरें काम अनुभव करून दी. तुज्याच नांवान आमी मागता आनी तुज्या नांवान हर एकली जण एकली हांगा आसली भाव भयणी बेसांवां अनुभव करून दी. जेजूच्या नांवान, जेजूच्या नांवान, जेजूच्या नांवान ती सायचो आशिर्वाद असो नंदन जाल्लो बेसांवांनी बरलो दीस जावं दी म्हणून हांवें मागया. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें न्हू हांवें अनाउन्स केल्ल्या प्रमाणेच विशेष मांडावळ प्रत्येक तर आमी सांगल्या प्रमाणे आमी ह्या दिसांनी कंटिन्यू अनाउन्स करन आसा. बिकर्ना कट्टे इन्फंट जिजस श्रायन त्या सुद्दां 23, 24, 25 सकाळी तावन सान म्हणशे सकाळी 8:30 तावन सांजे 4:30 वरां पर्यंत विशेष एक पेकोवणेची रितीर जावन आसा. विशेष पेकोवणेची एक रितीर जावन आसा म्हज्या मोगाचें न्हू. ही रितीर 23, 24, 25 त्याचो हॉलिडे आसा. तुमी तुमच्या भुरग्यांक कुटुंबां सांगात येया, कुटुंबां सांगात येया. प्रत्येक तर वर्ती अदैवीक सगत जण एकले आमी अनुभव करयतले. साम पावलां रोमाकारां बरयल्या पत्राचेर विशेष ह्या 3 दिसाची रिट्रीट जावन आसा. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू सुकाय नासतना रितीर हांव एंटायर टीम आनी प्रत्येक तर कर्मालायट एज त्या स्वत आसून ही रितीर ते मांडून हाडला. त्या खातीर कोणी सुकाय नासतना आनी म्हाका एकामेका खातीर तशेंच आमची विनालया रेसिडेन्स रिट्रीट 27, 28, 29 वेगीच तुमची नांवां दाखल करा. थोडीच नांवां आमचेले उरलात. म्हज्या आमी अनाउन्स केल्या प्रमाणे सो आमचे इंटरसेसरी अनेक टीम म्हळ्यार अर्दे घंटो तुज्याच घरा एक तेर्स एक दैवीक असो तेर्स करूंक आमी थोडी तुमकां आदारा प्रमाणे उत्तेजन दिवन आसा. 24 आवर्सां अर्दो घंटो केदार मेळटा. तुजो नांव आनी तुजो वेळ दाखल कर. तुमचो थंय वॉट्सअप ग्रूप आसतलो. तुमकां कंटिन्यू थंय मॅसेज येवन आसतली. तशेंच ह्या नंबराचेर तुमी कॉन्टॅक्ट करियेत. म्हळ्यार वॉट्सअप करा, कॉल करी नाकात. 18 ऑक्टोबर म्हज्या मोगाचें न्हू होली क्रॉस चर्च कुर्ला बॉम्बेन कुर्ला वेस्टांत 7:30 तावन 9 वरां विशेष आराधन भुरग्यांक तरणाट्यांक पिडेवंतां गरजेवंतां हें आराधन जावन आसा. सुकाय नासतना इंग्लीश ट्रान्सलेट कोंकणी ट्रान्सलेट इंग्लीश दोनी लँग्वेजीस त्या कारणान ह्या व्हडा संख्यान. तशें 19, 20, 21 ऑक्टोबर सेंट फ्रांसीस झेवियर चर्च पार्क सायट विक्रोली वेस्ट ह्या सुवाते 3 दिसाची आमची रितीर आसतली. सुकाय नासतना ह्या रितीर घेया. 19, 20, 21 19 तारीख सांजे 6 वरां उपरांत 20 आनी 21 तारखेर सांजे 7 वरां उपरांत. आतां ताच्या मदें 19 तारखेर बँड्राय हांगा 12 तावन 6 वरां आराधन आसतलेच. आनी आमची टीम आसा आनी अपुर्बायची ह्या जाग्या सुवातेर येतले आनी ते शिकोवन दिवन आनी सुटके खातीर विशेष मागणें जण एकल्या खातीर करतले. तशेंच 21 तारखेर ज्ञान आश्रमा सकाळी 9 वरां तावन सांजे 4 वरां पर्यंत म्हज्या मग विशेष एका दिसाची रिट्रीट हर एका 3ऱ्या शनवारा म्हयन्याच्या 3ऱ्या शनवारा ही रितीर त्या सुवातेर लास्ट मंथान जाय तितलो लोक आसता त्या सुवातेर. खातीर तुमच्या भुरग्यांक तरणाट्यांक वडिलांक पिडेस्तांक घेवन येया. तशेंच म्हज्या मोगाचें न्हू इंग्लीश ट्रान्सलेट कोंकणी ट्रान्सलेट इंग्लीश आसतले. ह्या सगळ्या मांडावळ्या खातीर तुमी आमचे खातीर मागोवंक जाय. हर एका मागण्यान आमी तुमचे खातीर मागून आसा. देवस तुमकां आशिर्वादांनी बेसांवांनी कृपेन भरूं दी. आमेन. परतच्या टेस्टमनी आमी आयकुया. I am Charles from Kalyanpur, Udupi. My both eyes were red and too much paining.
could not open and see properly. I requested Brother Prakash to pray for me, and he sent me Word of God. I repeated Word of God. He prayed for me. I am completely well after 4 days. Praise the Lord. I thank Brother Prakash and his team. Praise the Lord. My name is Sunita. I wish to testify to a great healing received by my father-in-law. Last year, my father-in-law was diagnosed with a blood clot in his brain, which required surgery. He being old and also with other health complications, we were afraid to put him through surgery. I requested Brother Prakash for prayers, and he sent me Word of God. We kept reciting it and consulted another neurosurgeon who said he did not need any surgery. He asked us to do 2 scans after every 3 months, and after the second scan, he said there was no more need for any scans as the clot had reduced considerably. I thank God from the bottom of my heart for working such a big miracle in the life of my father-in-law. Also, as we keep repeating the word of God in Psalm 121 every day, we have been blessed with many graces. My husband had a fall twice but was unharmed on both occasions. I have been healed of infections and other ailments simply by repeating the word of God. I thank and praise God from the bottom of my heart for being with us every day and comforting us with His word. I also thank Brother Prakash and his team who are working tirelessly to proclaim the power in the word of God, and pray that God may give them more strength, good health of mind and body to carry on their preaching of God's healing love in our lives. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. हांव अलेक्सिना कुवेटान ही म्हजी टेस्टमोनी दिता. हांवें म्हज्या ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन धाडलोलें म्हज्या पुता पासत, ताच्या प्रमोशना पासत आनी US विजा पासत. ब्रदर प्रकाशान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलो, तो हांव रिपीट कोत्तोच. जेजून म्हजें मागणें आयकलें आनी तो बरे भाशेन आपल्या कामाक गेलो बोटीर. तशें हांवें जेजू लागीं मागलोलें म्हज्या भयणीच्या चेड्या पासत ताका खंयसर काम मेळोंक. तेवूय जेजून म्हजें मागणें आयकलें आनी ताका बरें काम फावो केलें बोटीर. थँक यू जेजू, प्रेज यू जेजू, हालेलुया जेजू, हालेलुया जेजू. तशें मागता हांव ब्रदर प्रकाशाक पासत आनी ताजे टिमी पासत जेजून आपलें बेसांव तांचेर घालूंक आनी बरी भलायकी तांकां दिवंक, हो आपलो वावर फुडें व्हरूंक. थँक यू जेजू, प्रेज यू जेजू, हालेलुया जेजू. हांव गोवा सावन उलयतां. म्हजें नांव जुडास डिक्रूज. म्हगेली केस चलताली 4 वर्सां जाली. शेजाऱ्यान म्हजी केस घायलेली. हांवें ब्रदराक पेटिशन धाडलेलें. ब्रदरान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड धाडलें, तें हांवें वाचलें. वाचून म्हगे 3 म्हयन्यां भितर म्हजी केस काबार जाली. हांव थँक यू ब्रदर प्रकाश आनी तेगे टिमी थँक यू म्हणटा. हांव तुमकां जायतें बेसांव घाल तुमचेर आनी आख्या संवसाराक तुमगेलें मागणें पावूं. थँक यू ब्रदर.